जिसवर काज सुगड़ा जिस हालेलुया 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 अरे भाग का सुगड़ा ताज जिसवर ताज जिसवर काज सुदित का वडले सणा सुमया जिस स्तुति आम्ही करी समय जिस समय सुगड़ा समय जिस आमचा जीवता तो साधिकून आमचा कुटुंब तो साधिकून ह्याकडे संपूर्ण तरका समिता चाहते समर्पण देविया समया कमी आराधन करी अरे भाग जिस सुगड़ा जिस समय मा जिस अरे भाग जिस हालेलुया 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 गुपित मजा देवा कितलो तुम गुपित गे तितलो सुतो आमका उगड़ा पकड़ता है हम चमो गाल बापा हम चेताऊं तुम्हें कितेंस लिपोन दोरों को नाई लनांत ल्या लनांक सर्व संगति तुम्हें उगड़ा पे केल्याई तुझा पुता जेजू मुखांतर संपूर्ण तरान तुकास तुम्हें उक्त केल्याई सर्गिंचे राज आमच्या मुखार तुवें उक्तें कर दवरलें आनी सांगलाय हांगासर तुवें आशेत तुवें येवंकच जाय मोगाळ बापा तुज्या पुता मुखांतर पवित्रत्व्या मुखांतर तुज्या उतराची जाणवाय तुवें आमकां दिल्याय सर्गिंचे राज कितें आनी तें खंयसर आसा म्हूण तुवें आमकां सांगलाय सर्गिंचे राज तुज्या मदेंच आसा तुजें सैं आसा तुजे भितर तें आसा म्हूण तूं सांगलाय बापा असली जाणवाय आमकां दिल्ल्या पासून तुका आमी अर्घां दिता इतलो गुपेत देव तूं आमच्या चिंतपा प्रास आमच्या चिंतपा भायर आसाय तूं आमी कल्पन करूंक जायना चिंतूंक जायना ताच्या की वर्त्या मापान तुजी काकूळ तूं दया आमकां तूं दिते आसताय आयच्या दिसा हांगासर सगळोच तूं हाजीर आसाय ह्या उंड्या रुपार आमच्या मुखार आमच्या मदें आमच्या थंय आमच्या सांगात तूं आसाय तुका जावं मान आनी होगळाप तुका जावं अर्घां आमकां सगळ्यांक तुज्या पांयांत तळा आज हांगासर हाडल्या पासून तुका आमी अर्घां दिता जायत्या जाणांक आज हांगासर येवंक जाय आसलें जावं पुरो जायत्या जाणांक कालच्या दिसा चिंतलें आज आमी हांगासर येवंक जाय पूण सकाळीं उठताना तांकां येवंक जावंक ना जावंक पुरो तांच्या पिडे नेमती तांच्या कश्टां नेमती दुसऱ्या राटावळ नेमती पूण आमकां सुम्या तुज्या सांगाता तुज्या सांगाता रावंक तुज्या मुखार येवंक तुवें आज ह्या सकाळीं फावो केल्ल्या पासून तुका आमी अर्घां दिता जर तुवें आमकां आपोवंक नातलें तर आमकां खंडी सावन आमकां फावो जातें ना अर्घां तुका होगळाप तुका महिमा तुका जेसू कोणाक आज हांगासर येवंक जावंक ना प्रत्येक जावन ऑनलायनीर कोण फाल्यां सकाळीं जावं पुरो केदाळे ह्या आराधनांत वांटो घेतात तांकां हर एकल्याक तुजी कृपा तुजो मोग तुजी दया तांकांय ती बेळो तुमचो उलो जावं दी सोम्या तुजेर हांव पाती येता सोम्या तुजेर हांव पाती येता सोम्या तुजेर हांव पाती येता तूं म्हजो देव आनी सोडवणदार म्हण सोम्या तुजेर हांव पाती येता आवयच्या गर्भांत म्हाका राखलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता म्हज्या नांवान तुवें म्हाका आपयलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता तुका वळखूंक म्हाका फावो केल्ले बसो तूं सोम्या तुजेर हांव पाती येता तुज्या मंदिरांत येवंक फावो केलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता म्हज्या सर्व आकांताच्या वेळा खडपा बरी आसरो म्हाका दिलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता म्हज्या दुस्मान मुखार तकली उकलून सालाशी तुवें केलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता हांव पातकी तरी बापय बरी वेगे तुवें घेतलाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता तुजे मुखा मोळ म्हजे तावन केदनास तूं लिपयनाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता सैतानाक पाठ करूंक तूं बळवंत म्हाका करताय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता काळख्या अंधकारान चल्ल्या रे तूं म्हज्या बगलेन आसाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता विकाळ घडयांनी तूं म्हाका सोडून घालिनाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता विश्वासघात जाताना तूं म्हाका सांडिनाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता कोणें म्हाका सांडले रे तूं म्हज्या संगातास आसाय देखून सोम्या तुजेर हांव पाती येता गुन्यांव म्हजे बक्षिताय देखून सोम्या तुजेर राम पतेता म्हज्या पातकांक ती दोन म्हाका सलयताय देखून सोम्या तुजेर राम पतेता म्हाका ताका म्हळ्या बरी जतन घेताय देखून सोम्या तुजेर राम पतेता तुका उलो मारतना म्हज्या आदाराक
तुम सदा आसाई देखो हाउ निणी सल पवित्र बोल मका दीता है देखो हाउ आस्कत सल मका तुम कुर्पेन भरता है देखो हाउ बुकेतना तुझे खण मका दीता है देखो हाउ ताने तना तुझे उदक पियो मका दीता है देखो सोमिया तुझे हाउ पतियता सोमिया तुझे हाउ पतियता सड़ मापान तो पवित्र आत्मा दिवक आशेता मागचे भोव उणे जावंक पुरो आज फाल्यांचे परवांचे मात्र जावंक पुरो पूण जेजू आमकां फुडल्या वर्सांनी कितें जाय जाय तुज्या सगळ्या जिवितांत कितें जाय जाय तें सगळें तो जाणा आनी तो म्हणटा विसारार हांव तुका दिता मागीर आमी जेजूक सड आनी सड आमच्या थंय येवच्या सड आनी सड जेजू आमकां जाय सड आनी सड तसो मोग म्हाका जाय कोणाक बसोंक जाय देखून बसा सड आनी सड जेजू म्हाका जाय तसो मोग म्हाका जाय ताचें धैर्य म्हाका जाय ताचें बळ म्हाका जाय ताची शांती म्हज्या कुटुंबांत जाय हें गीत आमी गाव्या सोम्या लागीं ह्या गीता मुखांत मागया सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका सड आनी सड जेजू तूं जाय म्हाका आमचो हात आमच्या हृदयार धरया आनी सोम्या लागीं मागया सड आनी सड तीन आमी घेवया आमचे दोळे दाबया सोम्या केवळ आमचे ते आपोव्या सर आनी सर तुझो मोग जाय म्हाका सर आनी सर जेजू तूं जाय म्हाका सड आनी सड सड आनी सड तुजो मोग जाय म्हाका सड आनी सड जेजू तूं जाय म्हाका अर्गा जेजू अर्गा तुका अर्गा जेजू अर्गा तुका Hallelujah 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 Shanti jai maka Sardani sar Tujhi shanti jai maka Sardani sar Tujhi shanti jai maka सर तुझी शांती साई माका सडानी सर जेजू तू साई माका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका वंदन वंदन जेजू वंदन तुका वंदन जेजू वंदन तुका हालेलुया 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 सड आनी सर
तुझे धैर साय माका सणानी सण तुझे धैर साय माका सणानी सण तुझे धैर साय माका सणानी सण तुझे धैर साय माका होकळा येशू होकळा येशू होकळा येशू होकळा येशू होकळा तुका हालेलुया काकुळत जाय माका सणानी सण तुझी काकुळ जाय माका सणानी सण तुझी काकुळ जाय माका सणानी सण तुझी काकुळ जाय माका हालेलुया हालेलुया समय मणिया जेजू तुझेर हांव पाती येता तुमच्या मनांत रिपीट करा जेजू तुझेर हांव पाती येता दुसऱ्या कितेंय चिंतचें नाका बसले कडेन समावपणान तुमचे दोळे दंपा स्वस्थ बसा समयाक इतल्यान सांगा जेजू तुझेर हांव पाती येता चित दिवन म्हणा कितें सांगतात तें चित दिवन म्हणा कसलो सुदुभाव नासतना भंय नासतना आकांत नासतना स्वस्थपणे हांव जेजूच्या हातांत आसा म्हणलें भगोवन जेजू तुजेर हांव पाती येता जेजू तुजेर हांव पाती येता सगळी खंत सोण सोडा सोम्याच्या हातांत सगळी चिंतना सोम्याच्या हातांत सोण सोडा कितें रटवळी आसात कितें दोशी आसात सगळ्यो ह्या वेळार जेजूच्या हाती समर्पण सोडा इतलेंच म्हणा सोम्या तुजेर हांव पात येता सोम्या तुजेर हांव पात येता जेजू तुजेर हांव पात येता
जेसु तुझे रहाऊं पत्येता बस लेकड़े से देवा चमोतर हम आई खोया हर ये कुतर हम चा काल जानते हैं देवंदी या दिशा या घड़िए जेजू तुका कितने सौ का शेता अभी सही ते ताले आई को नहीं लाऊं गरत होने तना पेपर आर कितने आईला टीवी कितने आसा वाटेर अभी सही ते कब्रो करना उलोनो तंचे हंचे विषाद उलोनो सही ते संगति उलोन आई लाऊं सही ते संगति हम चमोती दसा सही ते ताले हम चमोती दसा तो आता जेजू मकरा में आसाऊं जेजू तालो में आई को या सोड़िया बाकी सर्व थाले जेजू कि मनता क्या घड़िए मौनपणे भक्तिपणान हे देवाचे मुतर आम्ही ऐकूया सान लुका प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता तेच घड़िए जेजू पवित्र आत्म्यात संतोषान बरोवन म्हणालो बापा स्वर्ग संसाराचा धनिया जाणत्या आणि बुद्धवंता थावनो लिपोन दोरल्यो ह्यो संगती लनांक तुवें उगडप्यो केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दिता वही बापा तशें करून तुका बरें दिसलें सगळ्या म्हज्या बापाचे बापान म्हजे आदीन केलां पूत कोण म्हण बापा शिवाय हेर कोणूच नेणा बाप कोण म्हण पुता शिवाय आनी कोणाक पूत बापा विशान कळीत करूंक खुशी व्हरता ताचे शिवाय हेर कोणूच नेणा उपरांत शिशांतय परतून ताणें म्हळें भागी दोळे तुमी देखतात तें देखतले कित्याक हांव तुमकां सांगतां सबार प्रवादी आनी राय तुमी पळयतात तें पळोवंक आशिल्ले तरी तांकां तें पळोवंक मेळ्ळें ना आनी तुमी आयकता तें आयकूंक आशिल्लें तरी तांकां तें आयकूंक मेळ्ळें ना देवाचें उतर हें वकणी तुका क्रिस्ता जेजू क्रिस्त तें मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो लिपोवन दवरल्यो संगती लिपोवन दवरले संगती तें आमकां इंट्रस्ट चड न्ही गे कितें लिपोवन आसा जाल्यार तें आमकां कितें आसा म्हण पळयचें म्हणलें एक आतुराय आसता आशा आसता एक जोड्याचे काजार जावन 50 वर्सां जाल्लीं आतां ती अंकल आनी आंटी तांचे मदें झगडें जायनातलें बारी उणें आनी तांचे मदें कितें सिक्रेट्स नातले कितें लिपोवन दवरचें म्हण नातलें अंकल कितें आसलें रे आंटी कडेन सांगतालो आंटी कितें आसलें रे अंकल कडेन सांगतालो कितें लिपोवन दवरचें म्हणून गूट दवरचो लिपोवन दवरचें सांगनासतना आसचें सिक्रेट दवरचें तें पुरो कांय नातलें बारी उणें मस्त उणें आनी अशें जाल्ल्यान तांचे मदें कितें दुबाव कितें लडाय तली पुरो बारी उणी आसली 50 वर्सां जालीं काजार जावन आतां आंटी कडेन एक सिक्रेट आसली तिणें एक संगत अंकला सांगलें आनी त्या काबटांत एक बॉक्स आसा एक बॉक्स तो तुवें आपणून नजो तें पळय देवान आदवांक नेवेक सांगलें पुरा सक्कड रुखाचीं फळां तुमी खावयात एका रुखाचें मात्र फळ खावंक नजो ओके आनी कितें जालें आमकां क्युरियोसिटी चड जाली आतां का आल्याक देवान सांगलां एक मात्र कित्याक आमकां तशें न्हय खंयचेय एक सांगात हें करनाका म्हळ्यार भुरगीं तेंचो सण करतात वय गे आनी तें सांगनाका म्हळ्यार आमी सांगूं सोडटा तशें हांगासर अंकलाक सांगलें आंटीन त्या कबाटांत असो एक बॉक्स तो बॉक्स एक उक्त करनाका तो थंयच आसूं दी ती एक सिक्रेट पूण अंकलाक जायचें न्ही अंकलाक कळचें न्ही हें कितें आबा हें खेताळें म्हाका सांगता तें एक आपूण नाका म्हणून हाका मस्त तळणी येताले वचून तें पळयचें उक्तें करचें कालें असो पळयचें म्हणून तरी पूण आंटीक बेजार जावचें नाका म्हणून तो जायते पोटी कितली आशा जाल्यार वचून पळया म्हणून तो
ती आशा सोडतालो. आता कितें जालें, आंटी सीक पडली, हुशार नासतना पडली, आस्पत्रे गेलें, पाठी हाडलें, कितें केल्यार कांय बरें जावचें दिसना. आनी त्या वेळार आंटी म्हणटा अंकलाक, आळे वस तेंकां पाड्डा, तूं बॉक्स बॉक्स आसा पळय तुवें आपडून वचो म्हूण सांगल्लो, तो बॉक्स हाड दिये. कित्याक म्हळ्यार कळीत ना कितें जायत, हांवें कांय सांगनासतना हांव गेलीं म्हूण जाल्यार तें इल्लें पाड जाता, देखून तो बॉक्स हाड. अंकल गेलो, ताका आनी कितें सोडा आसा, तूं कितें आसा पड पळयचें. हाडलो बॉक्स, हाड आंटी कडेन हाडून आयलो आनी उक्तो केलो. उक्तो करतना तांतूंत दोन तांतयां आसलीं, दोन तांतयां आसलीं. आतां अंकल म्हणलो, हें कितें तांतयां, दोन तांतयां काल्याक दवरल्या तांतूं. आंटी म्हणाली, म्हज्या मम्मीन एक सिक्रेट सांगिल्ली काजार जाताना. काजार जावच्या पय वेळार म्हज्या मम्मीन एक सांगिल्लें, केदाळा पळय तुज्या गोवाचेर राग जाता, लढाई जाता, त्या दिसा तुवें तांती हाण ह्या बॉक्सांत दवरचें. कळ्ळें गे, तांती हाण खंय धांवनी म्हणी हाण त्या बॉक्सांत तुवें दवरचें. अंकलाक कशी जाली, दोनूच तांती आहात, म्हळ्यार दोन पटी रागार जाल्ले कोण ना, तशें दोन तांती आसात, कशी जाली. ताच्या सायडीन एक 25,000 रुपया आसलो. अंकलाक कळोवंक ना, दोन तांतयां ओके, हे 25,000 घाले. आतां ती म्हणाली, ती हांवें बाकीची तांतयां विकल्यात ताचे पयशे. म्हळ्यार सुबार पटी राग आयला, आर्ग्युमेंट करया पाटी उलया म्हूण जाला, 25,000 कॅश आसात तांतयां विकल्यात. तशें मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आमकां लिपोवन दवरलें कितें आसा जाल्यार त्या विशयान चड आशा, चड आसक्त, कितें पळया, कितें तें पळया, सोदून काडया म्हणून. आमी ल्हान आसतना ट्रेजर हंट म्हूण खेळटले, आतां भुरग्यांक ट्रेजर हंट खेळयतात. गे खंयची एक वस्तू खंय लिपोवन दवरतात आनी सांगतात भुरग्यांनो धांवा वचून हाडया, आनी भुरगीं धांवतात, कित्याक प्रायज आसा. म्हणल्यार फ्रेंड्स म्हणी पळयनात, तो म्हजो फ्रेंड, हे म्हजे फ्रेंड, देखून ताचे कडेन सांगया ना, ते म्हाका मेळ्ळें, हांवें सोदून काडचें फस्ट. ते सोदून काडल्या उपरांत कितें संतोश, हांवें सोदून काडलो म्हणलो संतोश. तशें चिंतया तुमच्या लागीं कोणीय एकल्यान येवन तुज्या कानान सांगलें, आळे कोणाक सांगनाका म्हणून. सांगनासतना रावंक जाता गी, थोड्याक न्हिदच पडना, ते एकाने कडेन सांगना जाल्यार न्हिदच पडना. कित्याक म्हळ्यार एक गुटू म्हाका कळला, तो हांवें सांग जीस, तो सांगनातल्या सांगना जाल्यार म्हाका जी राणा. अशें लिपोवन दवरले संगती थंय आमकां चड आसक्त आसता, लिपोवन दवरलें कितें आसा त्या विशयान समजोंक. आतां हांवें तुमच्या लागीं विचारचें, सर्गींच्या बापान आमच्या तान कितें पण लिपोवन दवरलां गे, दवळ खंय पण लिपोवन दवरलें आसा गे, सर्गींच्या बापान दवरलां गे, लिपोवन दवरलां गे, कितें म्हणटात सर्गींच्या बापान लिपोवन दवरलां गे, पोरण्या सोल्ल्यांत सर्गींच्या बापान लिपोवन दवरलें गे, थोड्यो संगती पोरण्या सोल्ल्यांत पुरा सांगल्लें गे, आं पुरा सांगूं ना, पोरण्या सोल्ल्यांत जायत्यो संगती जें कितें आज आमी जाणाव, जें कितें आमकां आतां कळीत आसा पवित्र आत्म्या, आमकां कितें जाणू हांवें मेळ्ळ्या कितें आसा तें आमच्या कोण व्हडले व्हडले प्रवादी म्हणटा आमी, इजाया प्रवादी, एजेकेल प्रवादी, आनीक व्हडलो प्रवादी, तांकां तें पुरा करतू नातलें, तांकां ती पुरा जाणवाय नातली, तांकां उगडापें करूंक नातलें. पूण जेजू ह्या संवसारांत येताना बाप कितें म्हणून संपूर्ण थरान जाणवाय तो दिता. बाप म्हळ्यार तुका बापा विशयांत कळीत जाय जे म्हाका पळय म्हणटा जेजू. हेका आपोस्तलांनी विचारलें, आमकां बाप दाखय, आनी जेजू म्हणलो बाप खंय आसा म्हूण कित्याक सोदतात, म्हाका पळयल्यार बापाक पळयलें बरेंच, कित्याक म्हळ्यार बापाची काकूळ, तो बापाचो मोग, बापाची दया म्हज्या थंय आसा, आनी हांव आनी बाप एकच. देखून तुमचे तावन कितेंय बापान लिपोवन दवरूंक ना, बापान कितेंच लिपोवन दवरूंक ना. जेजू तें सगळें आमकां सांगून दिलां. आनी जेजून कशें सांगलें, जेजून कितें पुरा सांगलें, सर्गींचें राज म्हळ्यार कितें, सर्गींचें राज कितें आसा, सर्गींच्या राजांत कितें कितें चलता, सर्गींच्या राजांत आमी कशें आसा, कशें आसा जें थंयसर कशें आमी वचोंक साध्य आसा, ह्या विशयांत जायते वपारी सांगल्यात. खाली सिंपल अशें सांगलें न्ही, काणया रुपार जायते वपारी सांगल्यात. सर्गींच्या राजाची वपारी वंप्याची वपार सांग पुरो, सासवाच्या खणाची वपार, लिपयल्या दिरव्याची वपार, तालेंताची वपार, बोऱ्या समर्यागराची वपार, आनी तशेंच बक्षिणांतल्या साकराची वपार, धा देडयेची वपार तयार जावच्या खातीर, तयार आसाचे म्हणल्या खातीर, सुकोवन गेल्ले नाणें स्वच्छ ते स्त्रियेची वपार, ग्रेस्त पिशाची वपार,
हाँ पूरा आज रास गलता आने फल्या गम्मत कर पिए खा गम्मत मार मनता ग्रेस्त पिशाची ओपार वेचीक पुताची ओपार दाका मळ्यातले वावरडेची ओपार असे एक दोन म्हणून नाही कितल्यो ओपारी सांगल्यात आणि त्या ओपारीन कितें सांगता जेसू सर्गींचे रास सरकार कितें आसा सरकार कितें जाता सरकार आमी कितें भोगूंक आमकां मेळटलें सरकार वचचें जाल्यार हांगा आमी कशें आसूंक जाय म्हळ्यार सगळे सिक्रेट्स जेजू हो पारिणी आमकां मुखार दवरता पूण आयच्या दिसा जेजू म्हणटा बापा बापा सर्ग संवसाराच्या दणया जाणत्या आनी बुद्धवंतां तावली पळोवन दवरले ह्यो संगती लानांक तुवें उगडापे केल्यात सकडांक न्ही सकडांक न्ही सकडांनी हो पारी जेजून सांगले आयकल्यो जेजून केल्ली सर्व आसर हें सकडांनी पळयली पूण पाती येले गी पाती येले गी पाती येवंक ना सकड पाती येवं ना भोव थोडे पाती येले भोव थोड्यांक समजलें देखून जेजू म्हणटा सकडांक न्ही कोण आपूण बुद्धवंत म्हूण चिंतात जाणते म्हूण चिंतात तांकां न्ही कोण ल्हानांतली ल्हान आसात तांकां बापान ह्यो संगती उगडाप्यो केल्यात कोणाक उगडाप्यो केल्यात पळय आतां हे विशयी सांगाचें जाल्यार जेजून ताच्या पयलीं कितें घडलां बापाक तो आर्गां दिता जाल्यार ह्यो संगती तुवें ल्हानांतल्या ल्हानाक उगडाप्यो केलें म्हूण सांगता जाल्यार ताच्या पयलीं कितें जालां कितें जालां ताच्या पयलें एक जाल्लें घडीत आसा 72 शीस फाटीं येतात खंय गेल्ले जेजून तांकां धाडलें वसा हांवें वेच्या जाग्याक पयलें तुमी वसा आनी थंयसर शुभवार्ता परगट करा हांव येवंसो आसा त्या जाग्यान वसोन म्हज्या विशयान सर्गींच्या बापा विशयान सर्गींच्या राजा विशयान तुमी परगट करा म्हूण तांकां धाडलें 72 जाणां 72 ते फाटी येताना कशें येतात रोडोन येता ते आमी गेल्ले आतां आमकां पेट्यान धांवडोन हाडलें म्हळें तांणी हांव ती गेल्ले आमकां ताणें धांवडयलें म्हळें ना ते संतोशान फाटी येयले संतोशान फाटी येतात कित्याक संतोशान तांणी कितें म्हळें ते म्हणटात सोमिया तुजें नांव काडल्यार पुरो देंवसार सयत आमकां खाल जातात कोणाचें नांव सोमिया तुजें नांव काडल्यार पुरो देंवसार सयत आमकां खाल जातात आतां जेजू ह्या पासो तो सांगता जर हे 72 जण जेजूक वसा म्हूण जेजून सांगल्लें आयकोन आयकनांतले परी गेल्लें जाल्यार देवाची पदवी कितें महिमा कितें म्हूण कळती आसली गी कळती आसली गी ना केदार जेजू सांगलें हांव तुमकां धाडटां म्हणटना कशें कितें खालें उलयचें कितें वरीचें कितें वरनाचो कितें करचें कांयच फिकीर नासतना जेजून म्हाका वचोंक सांगलां ताचें उतर म्हाका आसा ताचो थाळो हांवें आयकलां म्हणून ते गेले आनी थंयसर तांकां कळ्ळें जेजूची पदवी कितली आसा जेजूचे नांवाची पदवी कितली आसा जेजूचें नांव काडल्यार पुरो कितें सगळें घडटा ह्या संवसाराची संगती न्ही जेजूचें नांव काडल्यार देंवसार सयत खल जातात म्हूण तांकां समजलें आनी ते खुशयेन फाटी आयले आनी त्या वेळार जेजू म्हणटा बापा ही संगत हांवें सगळ्यांक सांगाची आसली सगळ्यांक ही संगत कळाची आसली पूण तुवें ल्हानांतल्या ल्हानांक थोड्यांक मात्र कोणें तुजें उतर आयकलें कोण तुजें उतर आयकून तुजो ताळो आयकून गेले तांकां तुवें उगडापे केला देखून हांव तुका अर्गां दितां सगळ्यांक न्ही जालें रे भोव थोड्यांक जालें रे ल्हानांतल्या ल्हानांक तुवें हें उगडापे केलाय न्हय गे देखून हांव अर्गां दितां ही जावन आसा जेजूचो संतोश मागच्या भावनांनी पेणीनो सकडांक कित्याक आयकूंक मेळना सकडांक कित्याक जेजूची पदवी पळोवंक मेळना की सकडांक कित्याक जेजूचें नांव काडल्यार जें कितें जाय जें म्हूण आसलें तें जायना कित्याक सकडांक कित्याक म्हळ्यार आमकां दुसरे ताळे आयकतात आमच्या जिवितांत जायते ताळे येणे तेणे दोनी कुशीन आयकतात एक ताळो वयर तावन एक ताळो सकयल तावन दोन कुशीतावन आमकां ताळे आयकतात आनी आमी जायते पोटी सकल थावन मनशां थावन आनी कोणा थावन आयिल्लो ताळो आयकत हांव आनी पातयेत हांव सयत वयर थावन येवचो ताळो देवाचो ताळो आमी आयकत हांव आनी पातयेन हांव हें एक विशेश आमी मनशांनी सांगलें बेगीन पातयेत हांव पूण देवान सांगलां तें पातयेवंक आमी फाटी करता हें जाता गी हें जायत गी हें म्हाका जाता गी तांकां जालां म्हाका जाता गी पूण ह्या मनशान कितें तुका सांगलें आळे आळे असलें एक ऍप आसा आज मोबायलांत आलें एक ऍप आसा तातूंत तूं खेळ तुका घडयेन 1,00,000 मेळटा पातयेवन देवन जालें तातूंत कितले पयशे वेतात गो तुना पूण पातयेवन जालें पूण देव म्हणटा म्हजे सरशे ये हांव तुका वाट दाखयता ना
थे जाता गी दुबाव देखो मोगा भावान भेणी जेजूची पदवी जेजूच्या नावाची पदवी आमकां कळाची जाल्यार ताका आयकूंक जाय तसो ताळो आयकूंक जाय जायते पोटी आमकां आयकूंक ते ताची पदवी आमकां दिसना आमकां मेळना आपणूंक कळना कारण तेंचो आमकां दोन खुशी ताव ताळे आयकते आसात आमी पळया जुआमच्या वंजेलांत इकरावो अध्याय थंयसर लाजर मेला लाजर मेला मरण कितले दीस जाल्ले 30 दीस कितले कितले 4 दीस लाजर मरण 4 दीस जाल्यात आनी जेजू कितें करता जेजू खबर नातली गी जेजू खबर नातली गी जेजू खबर आसली जेजूक ताणें सांगून धाडलें सांगून धाडलें लाजर तुजो मोगासो तुजो इश्ट सरला तुवें पयलीं आयलो जाल्यार तो बाचाव बाचाव जातो तो वाचतो आसलो मागीर मांजेला आमी वाचता जेजू मागीर डिले करता मागीर वचना जायचें म्हणून आनी खंय वचोन आनी खंय वचून एक घुवन घुवन येता पाटी येताना 4 दीस जाल्यात आनी त्या वेळार जेजू येवन कितें सांगता येदोळ तुमी जाणात एक कोणी अवचित कितें मरण जालें जाल्यार आमच्या कुटुंबांत सगळ्यांनी आमी म्हणचें कितें अयो आनी कालें करूंक जाता जाल्लें जावन गेलें हांव कितलेंच आसलें आतां कालें करचें आतां रोडोन कांय करूंक जाता मुखार कितें करूंक करा हय गी आनी थोडे आसात येवन म्हणटात अयो रोडोन बसल्यार कालें करूंक जाता कोणाचें हांगा पर्मनंट आसा कोण शाश्वत आसा कोणी नात कोणी शाश्वत ना तो गेला आज गेला आमी फाटल्यान फाल्यां वसोंक पुरो हय गी आनी थोडीं आसात हें पुरो आमकां सांगूंक जाता गी कोणाचें कितें कशें कितें म्हूण सांगूंक जाता गी आत्तां आमी आसा इल्लें मेटां देवन गेल्यार आमकां आसा गे ना गुतना हें पुरो आमी आतां रोडोन बसल्यार जाता गी मुखार कितें करूंक आसा करया कोणाक आपोवंक आपया जेजून कितें म्हळें मारतान हे ताळे आयकलां जावंक पुरो आनी जेजूक राखोवन कालें करचें 4 दीस जाल्यार ताका व्हरून पुरया तो मरण जाला जेजू येवन कितें म्हणटा जेजू थंय येवन कितें म्हणटा ती शिळा निकळया काडा मारतान येदोळो दुसऱ्याचे ताळे आयकल्यात ती म्हणटा कितें ती कितें म्हणटा सोमया तो मरून 4 दीस जाल्या तो मरून 4 दीस जाल्यात घाण पडल्या आसतली आतां काडल्यार हांगा कोण रावता पूण उक्तो गेला आतां कोण रावता सुणें सयत रावचें ना कित्याक त्या गाणीक ताका रावंक जावचें ना पूण जेजू म्हणटा ताचे उपरांत जेजू तिका सांगता तूं सत्वांशी जाल्यार ती कितें म्हणटात आसूं दी तुजी शेजारची कितें म्हणटात आनी कोण कितें म्हणटा आनी कोण कितें म्हणटा तें आसूं दी आतां तूं सत्वांशी जाल्यार आतां तूं सत्वांशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली म्हूण हांवें तुका सांगला न्हय कितें म्हळें म्हणा पळया कितें म्हळें तूं सत्वांशी जाल्यार कितें तूं सत्वांशी जाल्यार तूं सत्वांशी जाल्यार देवाची महिमा कोणाची देवाची महिमा देखतली म्हणून देवाची महिमा देखतली म्हणून हांवें तुका सांगला न्हय म्हजो थोडो आयकताय गी देवाची महिमा तुका पळोवंक हो जावन आसा इन वेळ ह्या घडये तुका तें मेळटलें तुका पदवी कळटली देवाची महिमा कळटली म्हण हांवें तुका सांगला न्हय सत्मानताय गी आनी ती म्हणाली हांव सत्मानता सोम्या पळया दोनी कुशीन ताळे आसले ह्या कुशीन लो संवसार असो लोक असो ताळो शेजाऱ्यांचो ताळो तिका आयकतालो हें पुरो जालें संपदलें आनी खांय ना म्हणून ते म्हणटाले पूण जेजू येवन शिदा म्हणटा तूं सत्मानशी जाल्यार देवाची महिमा तुका पळोवंक साद जातलें देखून मोगाच्या भावांनी भयणी आमच्या दिसपट्या जिवितांत परत परत आमी आयकूंचो ताळो चड आनी चड संवसार आसूं जाल्यार आमी ते देसपरसो जावचें चड आनी चड दुसऱ्यांचो ताळो हेरांचो ताळो लोकांचो ताळो ह्या संवसाराचो ताळो हेंचाय कोणचें जाल्यार आमी देदेस परत जावचें सोडल्यार आमच्यान कितेंय करूंक जायना आमकां कितेंय देवाची पदवी पळोवंक जायना देवाची महिमा आमच्या मुखार आसा जाल्यार आमकां दिसता जाल्यार ती आमकां आमच्या समजणेक येना कित्याक दिसान दीस ह्या संवसाराचे ताळे हो लोक हे मनीस आमचे भोंवतणी आसचेच आमचे लक्षिले पयशिले सक्कड येवन म्हणटात तूं वांसा न्हय तुजें जालें तुज्या राणी मुखार कितेंय करूंक जायना तुजें हांव मुगतलें तुजें संपलें तुजी पिडा गूण जायना
आनी कोण म्हणता तुझो गो फाटी येना, तुझी बायल फाटी येना, तुवें कितें कश्ट काडल्यार थंय समा जायना, तुवें रीण काडलें तें तुज्यान फारीक करूंक जायना, तुजो जागो फाटी तुका मेळचो ना, पुताक तुवें पुता तुजें काम जावचें ना, धुवेक बरी सयरीक मेळची ना, हे सांगचे जायते ताळे आसात. पूण जेजू म्हणटा, पुता पुता धुवे तूं सत्मानशी जाल्यार, तूं सत्मानशी जाल्यार जें कितें तुवें वगडायलें तें हांव तुका फाटी हाड दिता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. जर तूं सत्मानशी जाल्यार तुवें कितें वगडायलें तें हांव तुका फाटी हाड, ह्याच कडेन हांव तुका फाटी हाड दिता. जर तूं सत्मानशी जाल्यार तुज्या जाग्याचे समस्या कितें आसात तें हांव सांबाळटां. मोगाच्या भावान भयणे, हाचेर आमकां डावट आसा गी वा आमकां हें सत म्हण भोगता. जायते फावटी हे संवसाराचे ताळे, आमच्या भोंवतणीचे ताळे आमकां चड इतल्या मापान आमच्या काळजांत मनांत रिगतात की आमी चिंता हें जावचें ना, हें जावचें ना. जायते म्हणटा तुजें जिवीत पाड जालां, तुजें बिजनस पडलां, तुवें कितले कितले पयशे गेले तुका फाटी येनात, तुवें हात गल्ले कडेन तुका सलवण मेळटा, तुका माट केला तें काडायचें, थंय वस हांगा वस, तें कर हें कर, फाती येता आमी. कित्याक म्हळ्यार आमी देदेस्पोर जाल्यां, आनी त्या कडेन हे ताळे आमकां इतल्या मापान आमकां प्रेरीत करतात की हें तुका माटच केलां, कित्याक म्हळ्यार तुवें कितें केल्यारय समज जायना, कितें करताय तें काडायचें, तें समज जाता. पूण वसोन आयल्या उपरांत ती समज जायना. पूण आमी फाती येता, घडयेन फाती येता, ताणें सांगलें आनी सांगलें म्हूण फाती येता. पूण जेजू सांगता, पुता दुबे जर तूं सत्मनशी जाल्यार, तूं सत्मनशी जाल्यार ह्याच घडये तुका कितें जाय हांव दितां. पूण आमचे प्रॉब्लम सत्मनासतना आसचें, देवाचें उतरां सत्मनासतना आसचें. देखून मोगाच्या भावा आनी भयणी, जेजून हर एक पोटी गूण करतना कितें सांगलें तुमी वांजेल वाचतात. गूण केल्या उपरांत कितें एक हर एक पोटी एक उतर सांगता जेजू. गूण जाल्ल्या मनशाक सांगता, कितें सांगता, म्हळ्यार एक उडास करा, तुज्या बाबार्थान तूं गूण जाली. जेजून खंय पणी सांगलें आसा की हांवें तुका गूण केलें, सांगलां गे जेजून खंय पणी वसा, वांजेल वासून काण पळया, खंय पणी जेजून सांगलें हांवें तुका गूण केली वो सांगात हांव. जेजू हर एक पावटी सांगता, तुज्या बावडता प्रमाणे जाव, तूं कितें पाती येताय तशेंच जाव. कशें तूं कितें पाती येताय तशेंच जाव. जर हांव चिंता हांव बरो जायना, हांव ह्या सलवणेतान भायर येवंक जायना, जर हांव चिंता ताणें सांगलां हाणें सांगलां म्हाका माट केलां, म्हज्या हाणें बरोबर इतलेंच हांवें कितलें केल्यार समज जायना, म्हजें बिजनस वयर येना, म्हजें कितलें म्हळ्यार म्हजीं भुरगीं समज शिकनात, तीं वयर येनात, बरे वाटेक येनात, म्हजी बायल सोण गेला, गोव सोण गेला, ती पाटी येनात, म्हज्या कुटुंबांत समस्या आसा तें समज जायनात म्हण चिंताय जाल्यार तशेंच जातलें. वय गे कशें तूं कितें सत मानताय तेंचो तुका जाता. जर तूं चिंताय सोमया थंय हांव येता जाल्यार हांव ताका खऱ्यान सत मानता जाल्यार हांव तोच सोडवणदार, ताचे शिवाय दुसरें कोणी नात, तो मात्र म्हाका आपवडटा, तो मात्र म्हाका जीव दिवंक शकता म्हणून तूं सत मानता जाल्यार तशेंच जातलें. की आसा, की कोणाच्या हातांत आसा, जेजूच्या हातांत न्हय, तुज्या हातांत आसा. जेजू म्हणटा तूं सत मनशी जाल्यार तुका तें जातलें. जर नॅगेटीव चिंताय हांवें करचें सगळें अशेंच जातलें म्हूण नॅगेटीव चिंतून येताय, जेजू म्हणटा तुवें पात केलें बरें जावं. पूण जर तूं चिंताय ना आज हो समज सो आसा, आज ह्या कश्टांत हांव आसा ना, फाल्यां म्हाका समज जाता, हांव फाटी येता, बरें करना, म्हजें काम सुरू करता, परतून म्हजें बिजनस बांदता, परतून म्हज्या कुटुंबा सांगात हाडूंक प्रयत्न करता, हें जातलें, तुमी म्हाका कंडी जावन हें कर दितलो म्हूण तूं फाती येताय तशेंच तुका जाता. हें सत मोगाच्या भावांनी भयणीन, आयच्या दिसा सोम्या मुखार आसा आमी आसा, आनी हर एक पावटी सोम्या मुखार आमी येताना कितलीं जाणां आमी ही गरजेक वेता, मागण्याक वेता, पूण कितलीं जाणां आमी इतलें मागता जाल्यार, इतलें मागता जाल्यार आमचे थंय तीच बेजाराय आसा, तेंच टेन्शन आसा, तीच पिडा आसा, तीच समस्या आसा, तो परतून परतून कितलें कितें कितें केल्यार तांचो लोळोन आसा, तीच दुबळीकाय आसा, तेंच दळदीरपण आसा, तेंच कुटुंबाचे समस्ये जावं बरो आवय मदें सुने मदें माय मदें आनी कितें हे समस्या समाज जायनात.
जर आम्ही हातून चुलोळान आसा हेंच चिंतव कितें करूंक जाय हाच्या विशांत कशें आमी एकामेका बरें करचें की कशें आमी एकामेका सकला घाली जेच म्हूण चिंतव जाल्यार तशेंच आमकां जातलें कांय बरें जावचें ना. तुगेर मोगाच्या भावा आनी भयणी जेजू मुखार येता आसतना तो म्हणटा तूं सत मनशी जाल्यार तूं सत मनशी जाल्यार तुका बरें जातलें. शिशांनी म्हळें सोमया तुजें नांव काडटना देंवसार सगळे धरणीक शेवटले आमी पळयता तुजें नांव काडतना तर त्या नांवाक पदवी आसा म्हण जाली त्या नांवाक पदवी आसा त्या पद त्या पदवेन आमकां सगळ्यांक ताणें बचाव केला. आमी पळोवया फुड्यांनी उलोवचें पळयलां कितें उलयल्या रे नॅगेटिव्ह उलोवचें कितें उलयल्या रे बरोबर सनातल्यांच उलोवचें कितें उलयल्या रे आमकां हें बरं जाता गी आमच्यान हें जाता गी आमचें हाणें बरप आमकां अशेंच म्हूण जालां कांय करूंक जायना आमच्या कुटुंबांत अशेंच जायचें कोण ना अशेंच उलोवन गेलें हांव जाल्यार आमकां भरवोसो म्हणलो खंय आसा भरवोसो. ती रक्तस्रावाची स्त्री पळया मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तिका आसली पिडा कोणाय चार जाणां सांगून भोंवचेंच आसली न्ही. आमी पळया म्हाका पांय दुखू गांठ दुखू पेगाड दुख सांगून भोंवतां तशें तिका सांगूंक जायना जेजू लागीं सांगूं तिका जायना पूण ती वसोन भबडतान जेजूचें आंग वस्त्रां पडटा भबडतान वसोन एक्सुरीस वसोन जेजूचें आंग वस्त्रां पडटा आनी म्हणटा हांव आपडल्यार पुरो म्हाका बरें जातलें. आनी जेजू विचारता कोणें म्हाका आपडलें कोणें म्हाका इतलो लोक आसा शिश म्हणटात जेजू कितें म्हणटाय तूं इतले इतलो लोक आमकां उड्डा आतां खेटीनी आसा हांव इतलो लोक खेटीनी भरला इतलो तान तूं कोणेंगी एकलो कितलो जाण आपडला जेजू म्हणटा ना कोणेंगी म्हाका आपडलें भबडतान आपडलें बेश्टें आपडचें न्ही बेश्टें आंगार पडटा तूं बेश्टें आपडलें कांय जायना भबडतान कोणेंगी आपडलें. आनी जेजू म्हणटा कोण ती आनी ती येता वय सोमी हांवें भिये नाका तुवें कांय सूख करूं नाय भबडतान तुवें आपडलें तूं बरी जाल्याय. तशेंच आमी निमाणी जेजू कुर्सार आसतना आमी पळयता हांव दोग जाण आसा थंयसर दोन थाळे म्हण येत एकलो उजव्या उजव्या कुशीसो सोर दाव्या कुशीसो सोर दाव्या कुशीसो म्हणटा जर तूं देवाचो पोत वयत जाल्यार ताणें कोणें कोण खंय जावन आयकलें हें पुरा फरीजे म्हणटाले तूं देवाचो पोत जाल्यार सकला देवान हें कर हें कर वो कुर्सार मरोन आसा जाल्यार थंय जावन म्हणटा तूं देवाचो पोत वयत जाल्यार म्हाकाय बचाव कर तुकाय बचाव कर. आनी त्या तळा उजव्या नासलो सोर तो सोर तो सोर ताच्या सांगात्याक म्हणटा आमकां जाल्यार ओडना सैबा आमी केल्ल्या सुखीक आमकां हें मरण मेळना तुका कांय भेय ना गे तुका भे ना गे देवाचें म्हणे भे ना गे कितें उलयताय तूं. आनी तो कितें म्हणटा तो म्हणटा सोमया तूं राजपद बी घेवन येता आसतना म्हजो इवडा सोर. आनी त्याच घडये जेजू म्हणटा ह्याच घडये तूं म्हजे सांगाता वैकुटांत आसतलोय प्रेज लॉर्ड प्रेज लॉर्ड हालेलुया ह्याच घडये तूं म्हजे सांगाता वैकुटांत आसतलोय कित्याक ताणें भबडतान म्हळें हें म्हाका जाय जें सोमया भबडतान ताणें म्हळें सोमया म्हाका हें दी. आनी जेजू म्हणटा फाल्यां परवा न्हय तूं मेले ह्याच घडये तूं म्हजे सांगाता वैकुटांत आसतलोय प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. उबी रविया मगाच्या भावरान भयणी राव उबी रविया सगळें आमचें समर्पण करया आमच्या दोनी कुशीनी जायते थाळे आमकां आयकतात तुका माट केला तुका बरें जायना तुवें कितें केल्यार समा जायना म्हणचे आसात पूण अनेक कुशीन देवाचो तळो हर एका दिसा तुका सांगता पुता दुबे तूं सत मनशी जाल्यार तूं सत मनशी जाल्यार देवाची महिमा तुका पळोवंक मेळटली. ह्या वेळा मोगाच्या भावा आनी भयणी जे खंयच्या संगतीने आमकां बांदून दवरलां ज्या खंयच्या ताळ्यांनी आमकां दमकन दवरलां ज्या खंयच्या संगतीनी आमकां बंदडेन दवरलां सांकळींनी बांदून दवरलां त्या सगळ्यांत हांव सुटका जोडचो वेळ सोमया म्हाका आमी आसा ह्या घडये गव्या आमी सर्वस्वाव देता सोग्लोस माका सोडबंदारा हांव समर्पिता मागया आमचेच पसोत
साहित्य पोटी देवा थोड़ा आम लगे उलयला मजा पुता मजा दुबे तो माग बवड़ता माग सतमार मजेर मजेर मात्र बवड़ दोर पुण जायते पोटी हमें हेरान उतर आयकला हेरान थोड़ो आयकला हमें जितला ते हमें सोडवणदार वो संसार हम सोडवणदार हमें दुबावले समयाचेर ज्या कडये समय कमाज समर्पण दिवया समय हमें तुझे हम दुबाव दुबाव ना तुझे हमें आने मुखार के पाती नासताना रावचे ना जे तुवें उतर सांगलें ते संपूर्ण तार मजा जिवितांत मजा कुटुंबांत संपूर्ण जातले म्हणून पाती येता ह्या घडये जावं पुरो आमकां जायते बसवणें केल्यात समयान आमचे ते समयाक आमी सांगया समया हांव तुका पाती येता आमकां आमी समर्पण दिवया समयाच्या हातांत आनी म्हणया सर्वस्व हांव देता सर्वस्व देता सगळोच म्हाका सगळोच म्हाका सर्वंदार हांव समर्पिता आमच्या हर एकल्याच्या कुटुंबांत मगाच्या भावा आनी भयणी एक मनीस आसा एक मनीस आसा जावं पुरो ताचे पिडे नेमती ताच्या वायट सवय नेमती जावं पुरो आमच्या कुटुंबांत तो मनीस वा ती मनीस जाय ते रितीन आमचें नासमाधान आमच्या घरांत हाडटा जावं पुरो गोव थोडे पोटी पियोन वा ताच्या त्या स्वभावा वरवीं रागा वरवीं वा आवय जावं भुरगीं कोणी एक ना एक मनीस आमच्या घरांत गायल्ली मनशां आसा चिंतून पळया हर एकल्याच्या घरांत आसा गायल्ली मनशां ती कश्ट आसा तांच्या भितरच कश्ट ते कश्ट आसात तांकां भायर येवंक जायना ह्या बांदपाचो तावन ह्या घडये त्या एका सद्याक जेजूच्या पांयां तळा आमी दवरया तांकां सुटका जाय ते बांदपासान आसात ते कश्टांत आसात तांकां समजना ते कितें करतात म्हणून तांकां संपूर्ण तरां जावं परत पिडेंत आसात वा वायट सवयेंत आसात वा तांच्या स्वभावाक लागून रागाक लागून जायते पोटी आमच्या कुटुंबांत झगडें जाता तांकां आमी समर्पण दिवया आनी म्हणया हांव देता सर्वस्व हांव देता सर्वस्व म्हाका सर्वदार हांव समर्पिता मगाच्या भावान भेणी आमच्या दिसपडत्या जिवितांत जावं पळय एका वयर एक समस्या ते आसात आमी जाणाव जायते जेजूक लागीं सरोंक आमी प्रयत्न करते आसा जेजू ते लागीं येवंक जाय मागण्यांत एक फुटना आसूंक जाय म्हण आशा आसा जायते प्रयत्न करता हांव पूण हर एका दिसा म्हणल्या बरी परतून परतून अनेक समस्या अर्थीक समस्या जावं पुरो पिडा जावं पुरो आनी कुटुंबांत हेरां तावन भायर तावन येवचे समस्या जावं पुरो जाग्याचे जावं पुरो परतून परतून येतात आनी परतून आमी फाटी वेता सगड्याक वेता हांव गलाट्याक वेता हांव समया लागीं वेच्या प्रास चड भायर येता हे समस्ये देवसाल आमकां जेजूक लागीं येवंक सोडिना कितल्या मापान जेजूक लागीं सरोंक प्रयत्न करता तितल्या मापान तो दुसऱ्या दुसऱ्या रितीनी आमच्या मुखार येवन आमकां पाटी ओडूंक प्रयत्न करता समया तें समर्पण दिवया शिसांनी म्हळें समया तुजें नांव काडल्ल्या वेळार तुजें नांव उस्सारल्यार पुरो देवसार सकल धरणी समाज येता ह्या घडये समर्पण दिवया हो समाज सम्या मुखार सर्वस्व देता सर्वस्व देता सगळोच म्हाका सर्वंतारा हांव समर्पिता आमच्या कुटुंबांत जावं पुरो मगाच्या भावांनी भयणी जायते पोटी आमीच हेरा लागी उलयनासतना रावल्या सुमार एक एक दो दोन म्हयने उलयनासतना रावले संदर्भ आसूं पुरो वा कोणायकी आमकां देखल्यार जायना वा आमकां कोणाक देखल्यार जायना म्हणलें तसली समस्या आसूंक पुरो खंयसर बक्षणें ना थंयसर देवाचे आशिर्वादां नात खंयसर आमकां बक्षूंक जायना थंयसर देव आमकां ताच्या उदंड मापांत आमकां कितेंय दिवंक शकना कित्याक आमीच एक व्हडलो कंदक रसून दवरला त्या वेळा हो समस जे थंय समर्पण दिवया आनी म्हणया सर्वस्व हांव देता सर्वस्व देता सर्वस्व म्हाका सर्वण
आमच्या कुटुंबात जायते जणा वीद पिडेने ते कष्टान असतात, लांब काळाची पिढा संप्रो मानसिक रीतीन तोडेपोटी संप्रो कुडीची पिढा लांब काळ जायते वकाद केला पण ते समाज जायना वा आमच्या घरांत युवा जणां आसा तांकां काम मेळूंक जाय, जायती जणां कलंगी ब्लॉक आसा जिवितांत, कितले प्रयत्न केल्यार कितले इंटरव्यूज दिल्यार काम मेळटें ना, आनी मेळ्ळें काम जर जाल्यार थंयसर बरें वातावरण ना, बऱ्या तरेन काम करूंक जायना, ना समाधान आसा। भुरगीं इस्कॉलान शिकचीं थोडे बोटी थोड्या आमच्या घरांनी संपुरो बरें शिकप तांचे तकलेक वचना, खेळ आनी खेळ एडिक्ट जाल्यात मोबायलाक वा कितें सांगले रे तांणी सांगले तांचे हट हे सगळ्या बांदपासत समया थंय मागया आनी सुटका मागून घेवया। सर्वस्व हांव दिता, सर्वस्व दिता, सर्वस्व म्हाका हांगा आसल्या पैकी थोड्यांनी तांच्या जिवीताच्या थोड्या घडयांनी जिवीत एंड करूंक चिंतल्ले आसा। सगळ्यांनी म्हाका सांडला, कोणेच म्हज्या जिवितांत ना म्हणून भगोवन, निराशेक पडोन, एकसुरपणाक पडोन, म्हजी म्हणली कोणेच ना म्हणून जिवच नाका म्हणून चिंतल्ले आसा। जिवगताची चिंतना तांच्या जिवितांत आयिल्ली आसा। ह्या घडये जेजू तुका म्हणटा, पुता दुबे हांव आसा। हो संसार तुजे विरोध रावल्यार ह्या संवसारांतले कोणीय तुजे सगळ्यात नांत म्हळ्यार समजून घे, हांवें तुका जीव दिल्लो। ह्या संवसारांत तुका जीव दिवंक ना, तुज्या कुटुंबाचे कोणेय तुका जीव दिवंक ना, पगार तुका आवयन आनी बापायन जल्म दिला पूण जीव दिल्लो हांवें। देखून हांव आसा तुज्या सांगात, कित्याक तुजो आत्मा तुज्या भितर आसा, तो म्हजो। ह्या संवसारासूनय वा देंवसारासूनय तो म्हजो आत्मा, तो म्हजो। त्या देखून हांवें तुका जीव दिला, देखून तुजे सांगता हांव सदांच आसा, सदांच रावता। ही समजणी आमकां मेळोवं दी, ह्या समजणे जिवंक सोमी आमकां आदार दिवंक दी, पवित्र आत्मा आमकां बळान भरोवन दी म्हूण मागया। सर्वस्व हांव दिता, सर्वस्व हांव दिता, स्मका सोडवंतारा हां समर्पिता। मगाच्या पवारी भेणी ह्या घडये माग कितें तुका वैयक्तीक जावन गरज आसा, जेजू लागीं विसार, बाबडतान विसार। हांगासर जें कितें मागताय त्या विशयांत दुबाव नाका। तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा तूं देखतलय म्हळां जेजू। तूं सत्मनशी जाल्यार म्हजें उतर, म्हजें नांव काड, तूं मागताय जाल्यार म्हजी पदवी कितें म्हण हांव तुका दाखयतलो म्हण जेजून सांगल्लें आसा। तुज्या वैयक्तीक जिवितांत कितें जाय कोणें तुज्या लागीं मागोवंक सांगलां हांगासर येताना, हांव तुका भक्ता कोणाय लागीं कोणा पसून तुमी मागोवंक जाय आयच्या दिसा, तांकां बरें जावंक जाय। माग ह्या घडये माग, सत्मान बवडतान माग। सर्वस्व हांव देता, सर्वस्व हांव देता, सर्वस्व सोडवंधारा हांव समर्पिता। आमची सगळी मागणी सुम्या मुखार दवरया आनी सांगता मागया, आमचे हात विस्तारून आमच्या बापा सर्गेच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येव, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षितां तशें आमचीं पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार। आमी तेंबी घालया सुमेसो आशिर्वाद आमचेर मागया, आमच्या कुटुंबांतल्या सुमेस्तांक ताचे सरशी हाडया, कोण परगावंत आसात
वावरा रसात तंग समेस्त समय मकरहन तो स्वाशीर्वाद मागिया अनि संगता गविया यदि आवड़ा सक्रमेंटा सोमिया जेजो क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझा कष्टांस उवड़ा स्वयं का सोडलाय तुझे सर्वणे सफल सदांस आमचे ते आम्ही भगी सरको तुझे कुड़ीचा आणि रक्ताचा पवित्र मिस्तरांक आम्ही मान करू कामका दयेन फव कर जो जी येताय निराश करताय ससनाचा ससनाक